भौशीक सुवातांनी भटक्या सुण्यांचो प्रश्न वाढत आसा। प्राणी मोगी आणि लोकांमदी संघर्ष निर्माण जावपाक लागला। सुण्यांचो लोकांचेर हल्लो तशेंच सुरक्षिततायेचो धोको वाढत आसा। सरकाराकडल्यान भटक्या सुण्यांचेर आळाबंद हाडपाक जायत्यो कार्यावळी जातात। हातूंत नसबंदीचो देखावो जाता काय कितें लोकांक प्रश्न पडला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। स्ट्रे डॉग आसा हेंचो प्रॉब्लम दिसान दीस वाडत आसा। तेका लागून जे लोकांक खूबशे प्रॉब्लम जाता आनी त्या खातीर एक्सिडेंटूय जाता, तितून लोकांचो जीव वता। आतां सुप्रीम कोर्टान गायडलायन दिल्या प्रमाण जे आपली माया दाखयतात कुत्र्यां खातीर, स्ट्रे डॉगां खातीर आनी तांकां येवन खावपाक घालतात, पूण हें बरोबर न्ही। तांकां तर अशें दिसता तांच्यांनी ते घरा व्हरचे अशें सुप्रीम कोर्टान म्हटलेलें आसा। कित्याक तर ते दिसाचे तांकां खावपाक मेळटा पूण रातचे तांकां खावपाक मेळना। त्या खातीर जे लोक केन्ना रातचे भायर सरतात तांच्या फाटल्यान ते धांवतात आनी एक मोठी रीस आसा। मजगती प्राणी मोगी अमृत सिंगान ह्या समस्येचेर आपले विचार मांडल्यात। आयकात ताका। पहिले म्हणजे जे NGOs आसा पळय तांकां त्या मिशनान सामील करपाक जाय। कारण जे NGOs जे आसा वो थोडे जे एनिमल लवर्स म्हणजे आतां फिडींग करता सो ते कुत्रे जे आहा तेंच्या कडेन लागीं येता। आतां जे कुत्रे कितें आसा जे आतां डॉग कॅचिंग जेन्ना गाडी वयता पळय तेन्ना चडशे कुत्रे कितें आसता ते पळयटा, तांकां पयलींच कळटा की हे धरपाक येयला। जर हे जे डॉग लवर्स जे आहा जे फिडींग करता पळय त्यांचो हेल्प जर घेतलो जाल्यार खुबशे कुत्रे तेंच्या लागीं येता पळय ते सुद्दां भितून ते स्टेलायझेशन करपाक लागून बरें पडटलें आनी तेजेर कंट्रोलूय उरतलो। हे एक म्हाजें एक सजेशन आहा आनी पयलीं पासून हांव तेंच सांगता की जे फिडींग करता पळय तेंचो हेल्प घेवचो, जे ह्या फिल्डान जे कोण काम करता पळय तेंचो। न्ही आतां पळय म्हणजे कोर्टान एक ऑर्डर काडला की रस्त्यार फिडींग करचें न्हू म्हणून, ताजे बद्दल तुमी कितें म्हणटा? रस्त्यार फिडींग म्हणजे ते कितें आसा, रस्त्यार जर फिडींग केलें न्हू जाल्यार ते मागीर गाडयो येता, कोण लोक येता, तांकां तेजो प्रॉब्लेम जावपाक जायना म्हणून ते तशें हे केल्लें। एके वटेन ते सारकें आसा कारण खंय तरी तांकां वेगळ्या जाग्यार म्हणजे ज्या जाग्यार लोकांची यो जाना थंय त्या जाग्याचेर फिडींग करपाक जाय। कारण जर सब करून ते कोणी भुरगे गेले आनी कितें गेले जाल्यार ते कुत्रे चड प्रमाणान थंय आसले कारणान ते कोणाचे एटॅक करपाचो भंय आसता। आनी मेन थिंग कितें जाता केन्ना केन्ना कुत्र्यांक कोणी त्रास केल्लो आसता पळय तो मागीर भलताय कोणा तरी चावपाचें सुद्दां दुसरें प्रमाण जाल्लें आसा। सरकार नसबंदी करता अशें म्हणटा, पण आयज जर गल्लो गल्ली जेन्ना आमी वता तेन्ना कुत्र्याची पिलावळ इतली आसता की आयज ह्या कुत्र्यांनी सबंद गोव्यान म्हणटा ते जशें सबंद देशाचेर सुद्दां अशें म्हणूंक शकता आमी की दहशत निर्माण केल्ली आसा। आनी हे कुत्रे जे अशे वाट लायता लोकांचे की एखादे जर टू व्हिलर जर कोणी वता जाल्यार हे हांच्या फाटल्यान धांवता, तांकां चावे घेता। हे खंय तरी बंद जावंक जाय। आनी म्हाका एक सगळें आश्चर्य दिसता की अशा ह्या कुत्र्यांक भूतदया दाखोवपी कितलेशेच लोक आसा ते स्वता वचून तांकां जेवण घालता, तांकां बिस्किटी घालता, तांचे अमान्य करता तुमी तांचे लाड करात। आनी तुमकां जर तांचे लाड करपाचे आसा जाल्यार तुमी ते स्वता तुमच्या घरा व्हरून तांकां पाळा। हे कुत्रे जेन्ना रस्त्यांचेर आसता आनी तांकां जेन्ना खांक मेळना तेन्ना ते दुसऱ्याचेर हल्लो करता आनी तातूंतसून अशे कितलेशेच प्राण आनी जाल्ली आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।